प्रीतीच्या बाबा बहिणांनो, फारिजेव आणि धर्मशास्त्री जेजूच्या कोडण्यांक आणि उतराक धरूंक सोदूंक लागले. तांकां जेजूचेर तिडोक येताली, कित्याक फारिजेव आणि धर्मशास्त्री आपुणूच कितें सांगतात आणि चिंतात तें खरें म्हूण समजताले आणि देवाचें उतर आणि शिकोवण पाठी दवरताले. ते कायद्या शास्त्रांतूच लिपून रावलोले, कित्याक देवाक कितें जाय तें ते नकळो आसलोले, कित्याक तांच्या तोंडाचेर दापणें पडलोलें आनी तांच्या दोळ्यांचेर सोय आयलोली. हाका लागून तांकां देवाची महिमा मनशाचेर परजळटा ती तांकां दिसती पडनासली. बाबा बहिणांनो, आयच्या शुवर्तमानांत आमी देखतां फारिजेव आनी धर्मशास्त्री पळेत रावतात जेजू सोनवार मोडटा जाल्यार आनी ताचेर घाराणी हाडूंक. जेजूक तांच्या काळजाची दारुणाय पळोवन दूख भोगता. जेजू एक प्रश्न घालता तांच्या काळजांक युक्त कसो गिन्यानाक न्हय. जेजू म्हणटा, सोनवारा दीस बरें करूं येता की वायट, जीव वाटा येत वू काडूं येत. निवळ जबाब हो, बरें कर. बाबा बिनानो, हो प्रश्न घालून जेजू फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्री मुखार देवाची मोयपाशी काळीज उक्तें करता. जेजू देवाची कृपा आमकां दाखयता. हे कृपे उद्देशी देव आमकां बक्षिता आनी पवित्र करता. आमी इतलेंच करपाची, देवाची कृपा घेवपाची. आमी देवाची कृपा आमच्या दोळ्यांतली साय पडटली. भाग्यवान पावलूची साय पडली तशी अनानासाच्या घरा. इझेकियेल प्रवादी आपल्या बाकितान सांगता, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो. तुमच्या आंगांतलें, तुमच्या फातराचें काळीज हांव कोचोवन काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो. बाबा बहिणांनो, आमी तर देवाचो मोग करीत. देवाचो मोग आमच्या काळजांत येतलो आनी आमी पेल्याचो मोग करतलो. आमी आयतार संत पाळटांव ते भाशेन आमी पेल्या सोवे आमी वागतांव ते परी देवाक महिमा आमी दितांव जायत. सर्वेस्परा, तुजो मोग म्हज्या काळजांत घाल आनी तूं म्हजो मोग करताय तसो म्हज्या बाबा भयणीचो मोग करूंक म्हाका शिकय आनी कृपा दी. आमेन.